ही अशा तरेन काडटा आसतनाच ती एक्चुअली ताका तांबडी माती चिकटून येता, कित्याक रानान भोंवता आसतना लोक जे रळणी घाई गडबडीन पुंजायतात तांच्या भितर एक तरेची स्पर्धा कशी आसता म्हणटकीच तो रेबो कसो आसता तातूंत खूब चिकण माती आसता ती ताका चिकटटा आनी ती चिकटतकीच ती काडपाक कठीण जाता, सगळे हात बुरशे जातात आनी अशी परिस्थिती जाता जेन्ना हँडल करता तेन्ना. आतां 4 पुड्यांतली अळमी आमी मिक्स केल्यात आनी तांची गणती आशिल्ली 59, 53, 52 आनी 45. मोठी आशिल्ली ती 45 आशिल्ली. टोटल 210 अळमी आशिल्ली. सो 210 अळम्यांक 2000 रुपया मेजल्या म्हणटकीच सादारण 10 रुपयांक एक अळमें पडलें अशें म्हणपाक आमच्यान जाता. आनी अळम्यांत 90% उदक आसता म्हणटकीच आमी समजून घेवंक जाय की 10% उदकाक आमी 10% सॉलीड मासाकच आमी इतले पयशे मोडटात. म्हणटकीच तातूंत खावपा सारकें फक्त 10% आसता. म्हणजे 10%क 2000 जाल्यार आमी विचार करूंक जाय की जवळ जवळ कितल्या 20,000 रुपया किलाक पडटले ऑन ड्राय बेसीस.